Hello and welcome to all on Tasty Food Recipes cooking channel. If you are in the search of easiest way of cooking delicious food, then you are on the right place. आता आहे मोके घेतलेले हा न्हू. आता खूप बरे मोके मेळटा. तुम्ही पळया भायर वचून खाता, मॉलान खाता, आमी आमचे खुबशे भायर विकपाक मेळटा. अशी तुमकां ते करून दाखयता. पळय आतां हे पळय हांवें मातशें काडून घेतलें तें दाखयलें पळय. हे हांव उदकान घालता आतां. पळय हे घातलें आनी पळय एक चमचो भर, चड न्हू, एकूच चमचो भर हांवें दूद घालता हितून. कित्याक हितून तुमकां खूब बरें लागता तें खावपाक. आनी पळय इल्लोसो साखर घालता हितून. केन्ना करूंक नासतलें, तुमी हे मातशें करून पळया. हे पळय थोडी घेतलाय, अर्दे ग्लास हांवें उदक घेतलेलें हा पळय. हे पळय आमची हे तितून पडलें पळय, हे इसलें पुरो. आनी एका न्हू एक सिटी काडटा न्हू आनी 5 मिनटां टायम लावन न्हू तेका बारीक उज्याचेर उकळून घेता तेका. आमची काय बरी पळय उकळून जाली आतां न्हू. पळय हांव येता मातशें उदक काडूंक जाय न्हू तेजें, हितून घालून घेता चाळणेन. पळय फटाफट न्हू आमची स्नॅक्स तयार जातले. पळय एक पाटी उकळी काडली की न्हू मातशें एका थंड काडटा आनी काडूंक काय न्हू, सोंपेपणान आमकां काडून मेळटली ती. हे पळय आनी पळोवपाक सुद्दां पळय काय बरें दिसता ती सारकें. हे पळय हांव न्हू हे पळय एक म्हणजे धाकटो चमचो भर न्हू बटर घेतला. हे पळय हे हांवें टेबल म्हणजे एक धाकटो चमचो न्हू हांवें बटर घेतलेलें आहा. हितून मातशें मेल्ट करा, चड मातशी उजो तुमी व्हडली दवरिनाका, मातशी बारीक उज्याचेर दवरा तें. आनी पळय इल्लेशी हांव मिरपूड घालता, काळी मिरेची पिठो घालता. म्हणजे तुमी जाय जाल्यार तितून चिली पावडर घाला, जिरे पावडर घाला, चाट मसाला घाला, कितेंय तुमी घालूंक शकता. ते पळय हे आतां बारीक केलें आनी हितून हांव घालता. तुमकां सारकें तुमी पळय भायर खाता पळय तेजेच भाशेन लागतलें तुमकां ही. 2 मोठे तर अशे तुमी मातशी घरभर लोक सगळीं खातली ती. मातशें बेश्टें मातशें गरम करता हाका. बटर मातशी विरगळ्ळी की न्हू बस. आनी इल्लोसो लिंबूची रस घालता हितून हांव. हे पळय इल्लोसो लिंबू घेतला. तुमकां जाल्यार चड घालता तुमी, इल्लोसो लिंबूचो रस घालता हितून. खावपाक न्हू खूब बरें लागता. तुमी भायर खाल्ला आसतलें पण घरा करून खाया तुमी, खूब टेस्टीक लागता तुमकां. तुमी जाल्यार थंड करून खावंक जाता, नाजाल्यार खाता तेन्ना मातशें परत तुमी गरम करून हे खावंक जाता. पळय रेडी जाली आमची आतां. So guys, if you don't want to miss out any healthy, tasty and interesting videos, then please like, share and subscribe our channel, and don't forget to press the bell icon for latest updates. Thank you.